चौथो रानभाजी फेस्टिवल आमचे मडगांव या रवींद्र भवनान घडोवन येता आणि ह्या वेळार आमचे मदीं जे मानिस्त आसा तांचे हांव सगळ्यांचे मनाकादासून स्वागत करपाक हांगा उबी राविल्लें आसा. आमचे मदीं उपस्थित आसा गोंय राज्याचे मानाधिक मंत्री आदरणीय दिगंबर कामत सर, आदरणीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर, कॉर्पोरेशनचे चेअरपर्सन आदरणीय डॉक्टर दिव्या राणे, आमदार सर लोलेकर टियेकर सर, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष दामबाई नाईक, आमचे डायरेक्टर वेगवेगळ्या खात्याचे ॲग्रिकल्चर पारंपरिक दिवली पेटोवन या महोत्सवाचे उद्घाटन करतात. काणकोणची रानभाजी आज मडगांवाक पावता. आमकां काणकोणकार म्हण अभिमान दिसता, खोस भोगता. साधारण 4 वर्सां फाटी एक प्रयोग म्हण आमच्या आमदारान आणि आताचे मंत्री होमानेस्त डॉक्टर रमेश तवडकर सर आणि रानभाजी महोत्सव सुरू केल्लो काणकोणाक. हे ल्हानसो महोत्सव आज स्टेट लेवलाचेर पावता. हाचे समाधान पुराय आयोजकांक आसा, ताजेर पुराय काणकोणकारांकय आसा. कारण पयल्या वर्साक एक 50 ग्रुप घेवन रानभाजी महोत्सव करतना आज 200 ग्रुप जे स्टॉल हांगा आसात ते हांगा आपली रानभाजीचे वेगवेगळे प्रकार घेवन आयल्यात. 200 ग्रुप म्हणटना प्रत्येक ग्रुप निदान 3 रानभाजीचे प्रकार हांगा घेवन येता आणि ते सर राव सर मोमोज हो आमचो किल्लाचो केक, किल्लापासून केल्लो केक, किल्लापासून केल्ले ते मंचुरियन केलं, मंचुरियन मारून उडोवपाचें चिंतलें काय कितें रानांतले हाडून खावयता आमकां. ही नॉर्मली संकल्पना लोकांची समाजाची. आमकां रानाची याद केन्ना येता? चवथ येता तेन्ना माटोळे बांदपाक आसता पळय, तेन्ना सगळे रानांतले हाडून आमी माटोळेक बांदता. किंवा अळमी येता पळय, अळमी आमी वेवस्थीत खाता, रानांतल्यान हाडून दितात अळमी, ती आमी खातात. पूण रान भाज्यो ह्यो आरोग्याक इतल्यो बऱ्यो जावपाक शकता आणि तातूंतल्यान म्हजें आरोग्य बरें उरपाक शकता, ही संकल्पना अजून आमच्या समाजा भितर डायजेस्ट जावना. ते डायजेस्ट करपाचें काम रमेश तवडकरान ताच्या घरकान्नी आपल्या हाताक घेतलां. म्हणून हांव तांकां पयलीं परबी दिवं. म्हाका याद जाता की भुरगेपण हांव ल्हान आशिल्लो, म्हजी आवय मस्काची भाजी करताली, तायकिळ्याची भाजी. पावस पडलो की तायकिळ्याची भाजी भिकणां घालून, मस्काची भाजी, सांगो आमचे डेली आसताल्यो. आतां लोक सांगो कितें काय म्हणून विचारता भुरग्यांनी म्हाका
आतां मदीं एक आयलें वर्सा हाजेर गुगलाचेर ड्रम स्टिक्स इट हेल्प्स क्युअर कॅन्सर अशें खंयच्यो ड्रम स्टिक्स मागीर लोकां कडेन ड्रम स्टिक्स म्हणजे सांगो म्हणून आतां सांगाक डिमांड आयला फॉरेनाक सांगत सर्रास खपतात सांगाची शॉर्टेज आसा हांव पळय लंडनाक गेलो तेन्ना मार्केटाक गेलो हांव बेश्टें म्हटलें अरे ड्रम स्टीक इंडियन स्टॉल आशिल्लो तो म्हण एका दिसान ड्रम स्टिक्स काबार जाता कित्याक थंयच्या लोकांक कळना की ड्रम स्टिक्सान कॅन्सर क्युअर जाता म्हणून आमच्या लोकांक कळना फॉरेनर येवन जेन्ना आमकां सांगता अरे ड्रम स्टिक्सान कॅन्सर क्युअर जाता तेन्ना आमी ड्रम स्टिक्स सोदपाक वता तशें भाज्याचेर जाला रान भाज्या तांणी इतलें करून दवरलां हांव तांचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता म्हणजे ती सुविधान तांकां तयार केले आसतले बरे सगळे भुरग्यांक किंवा सगळे महिला ग्रुपाक तांणी जेवण करून हाडलां पळय तें खरें म्हणल्यार सगळ्यांनी टेस्ट करपाक जाय तांकां खरें सॅटिस्फॅक्शन मेळटलें जेन्ना तुमी टेस्ट करतले आनी म्हणटले आमी बार्बेक्यू चिकनाचो पळयता तांणी बार्बेक्यू केला न्हय भाजयेचो ते कोणें पळयता ते टेस्ट करा हांव सगळ्यांक आव्हान करता ते भाजयो टेस्ट करच्यो फुकट रमेशान हांवें पयशे बिशे कांय दवरना नाल्यार खंय स्टॉलांनी गेले जाल्यार ते 20 रुपया 25 रुपया चार्ज करता ताणें बाबड्यांनी त्रास करून म्हणजे हांव लक्षांत दवर ग्रामीण भागांतल्यो बायलो महिला त्रास करून जेवण करून ताणें हाडला आमचे खातीर रेडीमेड टेस्ट करपा खातीर एक नया पयसो चार्ज करना आसा टेस्ट करची तातूंतल्यान एक तुमी 2 किंवा 3 भाजयो सुद्दां सिलेक्ट केल्यो आनी तुमी जर ते आपल्या जिवनांत आपल्या लायफांत डे टू डे जेवणांत सुद्दां इंट्रोड्यूस केल्यो ताजे इतल्यान तुमचे हेल्थ सांबाळपी वखद आनी कांय ना वखदां कितली घेया हें वखद खरें वखद अशें हांव मानता तें तुमी घेवचें जाय जाल्यार एक 2-4 भाजयो सिलेक्ट करात कसले खावपाचे त्यो मेक इट ए पॉयंट टू इन्क्लूड इट इन युअर डायट एवरी डे अँड यू वील फील द डिफरन्स ही आयची समाजाची परिस्थिती आहा ही बदलतलो जाल्यार हाचे शिवाय उपाय ना नाजाल्यार आमचे पिझ्झा आनी कितें ते कसले ते चिकन आनी KFC बर्गर ह्या भुरग्यांक सुद्दां ह्यो भाजयो खावपाच्यो संवय करपाक जाय सगळ्यांनी हांव आवय बापाय कडेन आव्हान करता आपल्या ल्हान भुरग्यांक संवय करा म्हाका आवड आहा हांव पावस पडल्यार वचून बायलेक सांगता अर्गिळ्या भाजी करपा लाय किंवा मस्काची भाजी करपा लाय सांगोदर आमगेर डेरी आसता उदक दामून चलता भिकणां आमी स्टॉक करून दवरता हांव भिकणां भाजून खाता म्हणजे भाजून खावप सांजचे च्या पिवपाक वचना भिकणां खावप ही आमगे एक पयलींचे संस्कार जाल्ले ते आमचे चालू आसा आतांच्या भुरग्यांक कांयच कळपाना भिकणां काडून भायर उडोवपाची भिकणां ते गड्ड्या भशेन खेळटलीं भुरग्यां भिकणां घेवन म्हणजे ही आमची आयची समाजाची परिस्थिती ही बदलतलो जाल्यार हे रान भाज्याचे फेस्टिवल सगळे कडेन पावपाक जाय आनी हातूंतल्यान हांव रमेशा कडेन मागता आनी सविता कडेन मागता एक 4-5 भाजी सिलेक्ट करा मेक इट ए ब्रँडेड सामकें ब्रँड करा त्या भाज्याचो सगळ्यांनी घरान त्या भाज्यो इंट्रोड्यूस करा एका बरोबर सगळ्या भाज्यो जरी इंट्रोड्यूस केल्यो ना एक 4-5 बऱ्यो भाज्यो इंट्रोड्यूस करा किल्ल इंट्रोड्यूस करा किल्लाचे लोणचें जाता किल्लाचे तोंडाक जाता तरेतरेचे अशे थोडे आयटम जर तुमी इंट्रोड्यूस केले आनी ते जर तुमी इवन तुमच्या कोऑपरेटिव्ह हांच्या मार्फत सप्लाय करपाचें काम करत न्ही म्हाका गॅरंटी आसा की दीस वील बिकम व्हेरी पॉप्युलर तातूंतल्यान तूं एक बरें काम करतलो तें म्हणजे लोकांचें आरोग्य सांबाळटलो हें आरोग्य इज इम्पॉर्टंट हेल्थ इज वेल्थ तूं कितें खालो आरोग्य बिगडलें जाल्यार कांय करपाक शकना तें काम प्रवेशान आनी कांय सवितान केलां म्हणून तांच्या सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें हांव अभिनंदन करता तुम्ही सगळ्यांनी तांकां तेंको दिवचो ह्या कार्यक्रमाक आनी टेस्ट केले शिवाय वचचे न्ही थोडे तरी कितें टेस्ट करून पळया बार्बेक्यू करा भजी पळया नाल्यार आलू वडी केल्या कितें कितें केलां जालें तें सगळें टेस्ट करचें अशें तुमचे कडेन मागता आनी देव बरें करूं आमी मुद्दाम आपयलें दिसा हांव जेन्ना लोकोत्सव करता त्या आर्ट एंड कल्चर मंत्री आशिल्ले आनी त्या वेळाचेर म्हणजे अपोजिशना आसून सुद्दां तांकां आमी आपयताले मुद्दम आनी त्या वेळाचेर ताणें मुद्दाम येवप ताणें कसल्याच प्रकारची भीड मर्याद दवरनासतना की रमेश सावळकर एक बरी गजाल करता त्या खातीर आपण ती येवपाक जाय हो भाव तांचे सातत्यान त्या वेळाचेर आशिल्लो आज तर ते अर्थान आमचे बरोबर आसा आनी तांचे जर सहकार आसात कारण ते सिनियर मोस्ट असले कारण ते आसा मडगांव शहरान करता म्हणून आग्रह आशिल्लो की ताणें ह्या आमचे सगळ्या कार्यकर्त्यांचेर ताणें थोडो आशिर्वाद तांचो आसचो म्हणजे ब्लेसिंग आसचें म्हणून तांकां मुद्दाम आपयला आज विशेष करून आमी दिव्या मॅडमीक आपयलें ती दिव्या मॅडमीचो आमचो मतदारसंघ एक समान हें आसा म्हणजे लोकांचो कल्चर आनी बाकी सगळें आसा आनी तिका धडपड आसा हांव तेज्या शिक्षण संस्थेमध्ये हांव एका कार्यक्रमाक वतालो किंवा बाकीच्या वेळाचेर एक आनी बायोडायवर्सिटी जेन्ना अशें प्रकारे फेस्टिवल तिणें आयोजन केलें काणकोणच्या लोकांक तिणें व्हेल्लें आनी त्या वेळाचेर हांव त्या कार्यक्रमाक म्हणजे पयलीं उद्घाटना वचूना पूण 2-3 दिसान हांव पावलां पूण पूर्ण तो हांव अनुभव घेतलो तिचे मध्ये कितें बाबा तो एक संवेदना आसा ती हांव त्या वेळाचेर पळयलें आनी म्हणून हो कार्यक्रमाक तिणें येवचें म्हणून तिका हांव मुद्दम आग्रह केलो
उल्हास पावत्र आमच्या अर्थात म्हणटा की कशें एकदां आमी कितें कार्यक्रम सांगले की उललो आयज ना अशें केन्नाच जायना म्हणजे त्यामुळे ताणें म्हणजे इतले लागीं आसता ताणें येवचें. सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हणटा आमचो दामोदर शिरोडकर की हांगा जर आजूबाजू म्हणजे बलराम आमचें बिरसा मुंडा रॅली आसूं दी किंवा आनी कितें करपाक आसूं जर जातली दामोदर बाबा आमी उलो मारुशाक कशेंच जायना आनी तो म्हणटा की आपल्याला कितेंय जबाबदारी दी म्हणटा. म्हणजे आज जर सक्सेस जावपाचें कारण जें आसा न्ही ते असले लोक आसा म्हणजे आसा वा श्वेताबाई आसा म्हणजे ती सगळी जाण म्हणजे हांवें आपयलें ती आयली ना अशें केन्नाच ना. म्हणजे सदां सदी ताणें हांवें आपयलें म्हणून येवपाची गरज ना. पण एक आमी आमचे एक मना पासून आमी सगळे जुळवण जाल्ले आसा आनी त्या मुळेच ही गजाल शक्य आसा. आमचा प्रदीप बाब जो आसा न्ही की ताका सांगलें अशें कितें तें करपाक जाय म्हणजे आमी काणकोणाक एक तरी वेगळेंच करता ही ताका पुराय खात्री आसा आनी त्याच कोणाच्यान तांकां आमच्या कन्सेप्टाक पूर्णपणे साथ दिता. हांगा आमचे निलेश बाब आसात म्हज्या खात्याचे डायरेक्टर आसा की अशें कितें करपा आसा तर न्ही सर बरेंच करतलें की ताका पुराय खात्री आसा. प्रितीचा बाब आसा हांगा चंद्रस बाब आतांच आमचे काणकोणकार हांगा एग्रिकल्चर खात्याचे डायरेक्टर जाले. डायरेक्टर आसा आमचे काणकोणकार ते त्यामुळे येस आमी करुया म्हणून करुया म्हणून आज सक्सेस जर आसा तर म्हाका एकट्याक लागून न्ही ते तुमचे सगळ्यांचे आज मडगांवकार इतल्या मोठ्या संख्येन आयिल्ले आसा म्हणून शक्य जाता. ताजे फाटले एकच भाव आसा की गांवांतली ग्रामीण संस्कृती आसा सगळ्या प्रकारची लोककला खाद्य संस्कृती हे सगळे विशय आसा न्ही ते लोकां समोर कशा प्रेझेंट करतले कितें आसा श्रीमंती ती गांवांतली श्रीमंती आसा न्ही ती लोकां समोर मांडप इतल्या दृश्टिकोनांतल्यान पयलीं आमी सुरवाती असोच इल्लोसोच कन्सेप्ट विचार केलो आनी त्या कन्सेप्टांतल्यान आमकां आज तो आकार घेत गेलो आनी सांगपाक म्हाका दिसता आज ते शाळेंतले एखादे भुरगे आसूं दी पालक आसूं दी शिक्षक आसूं दी अंगणवाडी सेविका आसूं दी किंवा सेल्फ हेल्प ग्रूप आसूं तांणी इतल्यो व्हरायटीज ज्यो हाजे म्हण हाडिल्ल्यो आसा हांव अफलातून म्हणजे आमकां खबर सुद्दां आमी गांवांत आसून सुद्दां अश्यो व्हरायटीज आसा न्ही रानभाजयेच्यो जावपाक शकता रानभाजयेचो केक जावंक शकता रानभाजयेचो आयस्क्रीम जावंक शकता ही कल्पनाच आमी करूंक शकना आनी त्या अशा प्रकारची गजाली तातूंत केल्यो आनी म्हणून म्हाका तें दिसलें की आमी 2-3 आमी फेस्टिवल आमी काणकोण केले आनी काणकोणांतल्या पयलीं आमकां मुख्यमंत्री सांगलो सीएम सांबाळलो की ते तूं काणकोणूच दवरनाका सांबाळलो ही इतली श्रीमंतकाय आसा न्ही की मडगांव येवपाक जाय पणजी येवपाक जाय पूण सगळें प्रिपेरेशन करून ते पणजी व्हरप म्हणून आसा न्ही आमकां मातशें अडचणी आसा म्हणून मुख्य सीएमाक सांगलें आमी ह्या वर्साक आमी मडगांवूच करता आनी म्हाका दिसता योग्य डिसिजन आसा ज्या तरेन तुमी दाद दिली आसा ती अशाच प्रकारची दाद दिया आनी ह्या फेस्टिवलांतल्यान आमी म्हणजे तातूंत 2-3 गजाली हय राजन भाई आसा आमचे बाकी सगळे आसा हय वा खबर आसा म्हणजे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आमकां एक गजाल गांवांक ज्यो भाजी मेळटा त्यो ऑर्गेनीक भाजी आसा त्या कसल्याच प्रकारचे पेस्टिसायड ना म्हणजे त्यो भाजयो साधूंच्यो 4 म्हयने आमकां मेळूंक शकता आनी त्या भाजयांचे जे वेगवेगळ्या प्रकारचे जे रेसिपीज ज्यो आसा त्यो लोकां कडेन पावच्यो आनी शहरांतल्या लोकांक मेळच्यो ऑर्गेनीक भाजयो आनी केन्ना तरी एक आउटलेट केन्ना तरी सुरू जावचें म्हणजे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशना माध्यमांतल्यान किंवा आमचे स्वतंत्र आउटलेट सुरू जावचें आनी जेणे करून गांवांत जो मनीस रावता ताका सहज म्हणटा ती फुकट न्ही ती भाजी तो काडपाची हाडपाची आनी ती विकपाची न्ही ताकाय 4 पयशे मेळपाक तुका आनी आज भुरग्यां भितर पालकां भितर शिक्षकां भितर आसा न्ही ह्या रान भाजयेचें मोमोज जावंक शकता अशें म्हणजे आतां हे सगळ्यो गजाली आसा न्ही त्यो शिकोवपाची गरज आसा आनी जास्तीत जास्त ज्यो आसा न्ही ऑर्गेनीक भाजी भुरग्यांच्या किंवा पालकांच्या आमच्या सगळ्या पोटांक वचची आनी आमी सुदृढ जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तो एक बेनिफीट अशें मेळचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी हे सगळे प्रयत्न जाल्लो आसा. त्यामुळे हांव चड उलयना की आमी सगळे अनुभव घेवपाचो आसा की आनी त्यामुळे परत एकदां तुमचें सगळ्यांचें कौतुक करता जे लोक आयले पळय आसा न्ही तुम्ही दाद दिली म्हणून आमी आसा म्हणजे आमी आनी मातशी ताकद वाडली की आनी फुडल्या वर्सा आनी कसो बरो करपाक येता ही आयडिया आसा. आनी त्यामुळे हांव पुराय खात्रीना की ह्या भाजयेचो ह्या महोत्सवाचो प्रसार आसा पूर्ण गांवागांवांनी आमी करुया आनी गोंय सुदृढ करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान गोंय समृद्धी करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या आमचें आशिल्लें जें आमचें दायज आसा आशिल्ली आमची जी भाजयो आनी बाकी सगळें आसा ते लोकांसो म्हणपाची गरज आसा. त्यामुळे परत एकदा तुमी सगळ्यांचें कौतुक करता आनी तुमच्या भरवशाचेर हे सगळे गजाली आमी करता हाची म्हाका पुराय खात्री आसा आनी असोच तुमचो सहकार आसूं दी इतली सांगून म्हाजे 2 शब्द पळयता. आणि गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या विद्यमान आयोजीत केल्ले आयजो रानभाजी महोत्सव आणि ह्या रानभाजी महोत्सवाक आयज प्रमुख पावणे म्हणून आसात गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री आनी तशेंच PWDचे मिनिस्टर श्री दिगंबर बाब कामत. त्याचबरोबर ह्या सगळ्या रानभाजी महोत्सवाची संकल्पना जाच्या तकलेंतल्यान आयली आणि हे 4थें वर्स हे गोंयच्या आर्थीक अशी कॅपिटल जी म्हणटा राजधानी अशें ह्या मडगांव शहरान जी जाता
ताजे फाटले मुख्य प्रणेते आमचे बाब रमेश तवडकर, नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकर, त्याच बरोबर फुडेचे आमदार आमचे बायदी वेराणे, हांगसर जमिल्ले सगळे मानेस्त पदाचे सरकारी कर्मचारी, पत्रकार आनी तुमी, हांव सगळीं नांवां घेवपाक वचना, सगळ्यांचे तुमकां मनोगत आयकपाची आसा. सगळ्यांत पयलीं कौतुक करता बाब रमेश तवडकराचे. एक राजकीय हातूंत भितर काम करतना एक तकलेन समाज सेवेचो ध्यास घेतना गोंयचे दायज, गोंयची संस्कृती आनी त्याच बरोबर ते गोंयकारपण जे कोण म्हणटात ते खरें गोंयकारपण दाखोवपाची जी बुद्ध आनी कल्पना जी आसा ती प्रत्यक्षान साकार केली ती रमेश तवडकरांनी. कौतुक इतल्या खातीर करता की ताचे तकलेन अशे भन्नाट आयडिया आसतात. केन्ना केन्नाय आमी अशा आयडिया जे करतात तांकां अशे उपहासानच मारतात, कांयच ना म्हणटात. पण ज्या वेळाचेर ताजो व्हडलो बाबुलबुवो जाता आनी सगळे लोकां मदीं पावता तेन्ना कळटा की तातूंत भितर कितलो दम आशिल्लो आनी तातूंत भितर कितली शक्ती आशिल्ली ती. हांव रमेश तवडकराचो लोकोत्सव पळयतालो. आयज जवळ जवळ त्या लोकोत्सवाक 25 वर्सां जायत आयली. न चुकता एक सुद्दां लोकोत्सव न चुकयता हांव तेन्ना पळयताना तो कसो वाडत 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 गेलो. आनी गांवगिऱ्या वाठारांतल्या ह्या सगळ्या महिला ग्रूप न्हय जाल्यार प्रत्येक घराघरान आपल्याक स्वयंपूर्ण जावपाक मेळटा हो त्या वेळेर दिल्लो मंत्र आयज प्रत्यक्षान साकार जाला. आज केंद्र सरकार सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या मार्फत आसतले, महिला सशक्तीकरणाच्या मार्फत आसतले, वुमन्स एम्पावरमेंटाच्या मार्फत आसतले, त्यो सगळ्यो गजाली टिकोवन दवरपाचो प्रयत्न करता. आनी त्या वेळाचेर लक्षांत येता अरे आमचे कडेन आसा तें खरें दायज आसा आनी आमी भलत्याच्याच फाटल्यान धांवतात. हांगासर दवरिल्ले मोमोज जर कोणें जर थंय पळयले जाल्यार लक्षांत येतलें की हे पेटंट खंय भायले बेले कांयच ना, ते आमच्या हांगा घरानूच आसा सगळें. आमी ऑर्गॅनीक खाताले आनी आमी सदरूड आसताले. कोणाक डायबेटीज, कोणाक ब्लड प्रेशर, कोणाक आनी कसले रोगय जायनाशिल्ले, कामूय करताले. कारण आमी ऑर्गॅनीक खावपाची आमकां संवय आशिल्ली. आयज ताका मंत्र करचो पडटा. आयज सरकाराक ऑर्गॅनीक शेती म्हणजे भायल्या फर्टिलायझराचेर उपयोगाक रावनासतना आपले हांगा दारान कितें तरी पिकया हो एक संकल्प करपाक लागचो पडटा. आनी खरें म्हणल्यार थंयच आमी खंय तरी शेणिल्ले आसा. पण ती शेणिल्ली वाट परत एकदा जाग्यार हाडपाचो प्रयत्न करतना रमेश तवडकरान केल्लो हो संकल्प रानभाजी महोत्सव हो रानभाजींतलो हो रानभाजी पुरतो मर्यादीत न उरता तो किचन गार्डना कडेन पर्यंत पावपाक जाय हो संकल्प आमी फुडें घेवन वचपाक जाय. आनी म्हणून आयच्या नवीन तरणाट्याक जाका आमी झेनझी म्हणटात पण ताजे नंतरचे जन अल्फा आनी येणारे जनरेशन बिटा हांकांय बी हें कळपाक जाय म्हणून हे शाळेंतले भुरग्यांक थंय हाडून खंयचो तायकिळो किंवा खंयचे मस्काची भाजी किंवा खंयची पयलींच्या वेळाचेर ज्या तरेन आमी दवरताले ते राखून दवरताले, तांकां कितेंय प्रिजर्वेटीव घालनासतना पणसाची भिगणां मुद्दम हांवें खूब कडेन पळयल्या पणसाची भिगणां हे आमी राखून दवरतना वेगळे तरेन दवरताले. तेन्नाची स्टायल आशिल्ली मातयेन सगळीं भिगणां घालप आनी ती सायडीन वणटीर मारप आनी दवरप. आज ते कोण माती मेळना म्हणून माती खूब आसा पण तशी सांबाळून दवरताले. आनी बरोबर मागीर जेन्ना पावस बीन जेन्ना लागता मागीर ज्या ज्या वेळाचेर जाय तेन्ना ती थंयची इल्ली काडप जाल्यार बरें सांजचे टायमाचेर बरें च्या बरोबर उकडून खाताले. पण हें सगळें आमकां पौश्टिकता दितालें आनी तो खंय तरी ना जाल्लें. हांव मुद्दमून रावलो, म्हाका एक मिटींग आसा थंय वचपाक जाय म्हणून हांव मुद्दम रावलां ताजें कौतुक करपाक. आनी मडगांव ह्या सारक्या शहरान ह्या शहरान भितर ह्यो सगळ्यो गजाली लुप्त जायत वतात त्या जाग्याचेर एक हो महोत्सव घडोवन हाडून परत ताका उर्जावस्था दिवपा लागून प्रयत्न करता. म्हणून हांव खात्याचेंय बीन अभिनंदन करता. नवीन जमाचे डायरेक्टर आसात तांकांय बीन हांव विनवणी करता की ह्या शहरान सगळ्या घरान सुद्दां ह्या किचन गार्डनाच्या माध्यमांतल्यान परत एकदां ही सगळी ग्रीनरी पावतली. त्या ग्रीनरीच्या माध्यमांतल्यान आमच्या ती पोटांनी बी पावतली आनी पोटान पावतकीर आमचेंय बी आरोग्य आनी आयुश्य घट जातलें, बरें जातलें इतलेंच सांगता. आनी आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान ह्या ओळख ह्या सगळ्या भाज्यांची ह्या खाद्याची आनी ह्या बरोबर ह्या कलेची ओळख जर सगळ्यांक आमकां जर जायत जाल्यार गेल्लें शेणिल्लें दायज जें आसा हांव मुद्दम वर्ड म्हटलां
जें शेणिल्लें दायज जें आसा तें शेणिल्लें दायज सांबाळपाचें काम जे कोण करता तातूंत भितर आमच्या सगळ्यांचो वांटो निश्चितच आसतलो हातूंत कितें मात्र शंका परतून तांकां अभिनंदन आनी परत एकदां मनोरीत परबी देव बरें करूं. रान महोत्सव ह्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आमचे गोंय राज्याचे PWD मिनिस्टर आदले मुख्यमंत्री बाब दिगंबर कामत, आमचे आर्ट अँड कल्चर तसेच स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब रमेश तवडकर, आमचे आमदार देविया राणे, बाकी सगळे सरकारी अधिकारी, मॅडम तवडकर आणि सगळ्या भावांनो, खूब बरें दिसता की आमच्या रमेश सरान आयज मुद्दम हो आमच्या शहरान मडगांव सारख्या शहरान हे रानभाजी महोत्सव आयोजीत केल्या बद्दल ताका हांव काळजान सावन देव बरें करूं म्हणटा. कारण आमी पळयता गेली 2 वर्सां हांव मुद्दम काणकोण वयतालो रानभाजी पळोवपाक आनी आयज आमच्या शहरांतल्या लोकांक एक संदी मेळ्ळ्या की आमी पळयताले पयलीं ज्यो आमी थोड्योच भाजी जाणा आसलेल्यो, कुड्डुकी भाजी जावं शेंगा हेजी भाजी आमची शेंगा भाजी जावं ताळखोळो भाजी, पूण आयज हांवें पळयता हांगासर कसली तरी म्हाका दिसता 100च्या वयर 200 तरेची भाजी आयज पळोवपाक मेळटा भाजयो, आनी तेंच्यांनी ते प्रिपरेशन करून हाडलां आनी थोडेशे आमी टेस्ट केलो आनी खरेंच ल्हानपणीचो उगडास येयलो की आयज आमी शहरान रावता पूण असले आमकां खावपाक भाजी बिजी केन्ना मेळना. आनी हांव ह्या आमच्या शहरांत मडगांवच्या शहरांत, नावेलीच्या गांवांत, फातोड्याच्या गांवांत ह्या सगळ्या आजूबाजूच्या लोकांनी हेचो आज मुद्दम येवन पळोवचें की ही भाजी इतले तरेची भाजी आमकां पळोवपाक मेळटा रानांत आसता ती. आतां आमच्या मॅडमीन दिव्या राणेन सांगलां तेंच्या पर्ये गांवांत अशी ह्यो भाजी आसतल्योच, पूण आमच्या काणकोण सारक्या भाजये सुद्दां हांगासर येवन तेंच्यांनी हो मुद्दम हो स्टॉल घातला आनी आमकां पळोवपाक मेळ्ळा. एक बरी संदी तेणी दिल्या. हांव पळयता की सर खुबशे अशे विविध कार्यक्रम करता, लोकांक गरिबां खातीर घरां बांदून दिवपाचें, जावं लोकोत्सव सारके आमची सांस्कृतीक कला ही लोकोत्सवान पळोवपाक मेळटा. आनी आयज सुद्दां हे रानभाजीन आमकां परत एक आमची गोंयची हे इतली तरेच्यो भाजयो आसा ह्यो आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो. ह्या वेळाचेर हांव परत एकदां सराक देव बरें करूं म्हणटा. हांगा रान महोत्सव आयोजीत केला आणि ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आमचे माजी मुख्यमंत्री गोंय राज्याचे श्री दिगंबर कामतजी, तुमचे आमदार, हांगा आमचे मंत्री, ट्रायबल वेलफेअर मंत्री, आणि ज्यांच्या संकल्पनान हे घडोवन हाडला, ज्यांच्या विचारान, ज्यांच्या आयडियाज हे आमकां इतलो सुंदर हो रान महोत्सव घडोवन हाडला, आमचे तवडकर सर, तांची पुराय टीम, तांचे सगळे डिपार्टमेंट्स, हांगा मॅडम तवडकर आणि हांगा सगळे उपस्थित, हांगा मिडिया सगळे, काणकोणचे सगळी स्कूल्स, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, जे शेतकरी हांगा आसा, आणि आमचे म्हाका दिसता मडगांवचे बी कितलेशे हांगा नागरीक आयले आसतले पळोवपाक खूब, आणि आमकांय संदी मेळ्ळी हांगा येवपाक. तुमकां सगळ्यांक येवकार ह्या सुंदरशे कार्यक्रमाक. आणि ही जी हो रान महोत्सव आमकां शहरान जो पळोवपाक मेळ्ळा, इट इज म्हाका दिसता फर्स्ट ऑफ अ कायंड. म्हाका दिसता असो पयलो कार्यक्रम हो आमकां येदो व्हडलो महोत्सव हांगा केन्नाच पळोवपाक मेळना. म्हणजे जोरदार ताळयांनी तुमी धन्यवाद करा आमचे मंत्र्यांक, आमचे दिगंबर बाब आणि आमचे तावडकर सराक की हे आमकां शहरान हे पळोवपाक मेळ्ळें म्हणून. आणि आमचे स्पिकर, आमचे अध्यक्षान ऑलरेडी सांगिल्लें आसा जो फायदो आमकां रानभाजयेचो, कित्याक आमी शहरांतल्या लोकांक हे आमच्या भुरग्यांकूय खबर ना, स्कुलाच्या भुरग्यांक खबर ना, आनी आमकां म्हाका दिसता आमकां जाणट्यांकूय खबर ना जे शहरांनी आसा हे रानभाजयेचो फायदो. आणि खरें म्हणटा ते आमकां खबर आसा की रानभाजी म्हणटा ती आमची संपत्ती, आणि आरोग्याक कितले हो फायदेशीर जाता ते आमकां आतां कळून येतलें हळूहळू करून जेन्ना अशे प्रोग्राम जाता. सर ऑलरेडी लोक उत्सव आयोजीत करता, लाखांनी लोक येता, पूण म्हाका दिसता ताजो इम्पॅक्ट अजून आमच्या गोंयाच्या लोकांक अजून कळूना, कित्याक इतले लाखांनी, पण इतले सो सरप्रायझींग की लाखांनी लोक तुमचे लोक उत्सव काणकोणा पावता, पूण म्हाका दिसता गोंयांतल्या लोकांक अजून तितले ताजो इम्पॉर्टन्स कळूना, आनी तो म्हाका दिसता हळूहळू करून कळपा येतलो. कित्याक हांव अजून तुमच्या लोक उत्सवाक पावना, पण फुडल्या लोक उत्सवाक डेफिनेटली येतले, कित्याक जे तुमी कार्यक्रम आयोजीत करता ते मना पसून करतात, आनी इट इम्पॅक्ट्स एवरी कॉमन मॅन म्हणटा तशें. आणि हाजो फायदो आमच्या हांगा सेल्फ हेल्प ग्रुपांक, भुरग्यांक, आनी खूब बरें दिसता की हे भुरग्यांनी इतलो भाग घेतला आनी तुमी तांकां संदी दिल्या, कित्याक भुरगीं म्हणटा ती आमचे फ्युचर, आनी हे तर आमची रानां आनी आमची शेतां तर
कोण राबतलो जाल्यार हे आमचे फ्युचर जनरेशन. म्हणटकच तुमकां अभिनंदन सर की तुमी येदो व्हडलो कार्यक्रम आयोजीत केलो आनी परत म्हाका संदी दिली तुमच्या कार्यक्रमाक येवपाक. अशे कार्यक्रम आयोजीत करत रावात, आमकांय संदी दियात आनी दुसरे फावटी येदो व्हडलो कार्यक्रम तुमी पणजे शहरान करात. आय नो इट्स व्हेरी डिफिकल्ट ऑल द वे टू कम फ्रॉम काणकोण, बट म्हाका दिसता तुमकां कितें शक्य आसा, कित्याक तुमी जेन्ना श्रामदान करतात, लोकोत्सव लाखांनी लोक तुमी काणकोण भागान हाडपाक शकता जाल्यार एनीथींग इज पॉसिबल. आनी म्हाका खात्री आसा की फुडल्या वर्सा तुमी अशेंच हाज्या की डबल पटीन पणजे शहरान करतले. आमचो सहकार्य सदांच आसतलो तुमकां आनी अशेंच आमकांय संदी दिया आमच्या भागान. आनी पर्याय बी होपफुली एक स्मॉल पार्ट ऑफ असोच रानभाजी उत्सव आमी पर्याय करया आनी तुमचो सहकार्य आसुनी, ताका तुमचें मार्गदर्शन आसुनी. परत एकदा तुमकां खूब खूब आभार की तुमी हे कार्यक्रम आयोजीत केलो आनी अभिनंदन तुमचें. अशे कार्यक्रम आयोजीत करत रावात आनी हाजो सगळ्या भुरग्यांक आनी शेतकरी आनी आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपाक असो फायदो जायत रावनी. परत एकदा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.